आयज तुमच्या फुड्यान 10 येयले फोंडेंचे कितें 10 येयले मेळपाक तुमकां दादा हो म्हजो पयलीं पसून आमच्या धवळी गांव हांव ओरिजिनल आमचें कुटुंब हें धवळेचें दादा वेंकटेश नायक रवी नायक हे सगळे धवळेचे आनी तांचे आनी आमचें रिलेशन हें खूब वेगळें आसा पॉलिटिकल बाजू पॉलिटिकल सोडून आमचें रिलेशन धवळी गांवाचें हें खूब वेगळें आसा तो आजून त्याच गांवांत रावता हांव भायर सरलो आमी सगळे केवला पोंडाचे सगळे केवला पोंडा पयलीं फोंडा सुद्दां केवलान आसा आनी त्या खातीर आमी सगळे केवला फोंडा म्हणजे धवळी सुद्दां केवला फोंडा अशें आसा आनी हें जें रिलेशन आसा तें आमची खूब जनरेशन टू जनरेशन रिलेशन काल पयरचें रिलेशन न्हय पूण ह्या दिसांनी मेळपाचें जेन्ना तुमी फोंड्या वचोंक सोदता आनी त्या दिसांनी वेंकटेश आनी हांव आतांचें न्हय पयलीं पसून आमी एकठांय आसा हें मोगाचें पॉलिटिकल कनेक्शन पॉलिटिकल फोंड्या हांगा कांय ना ना पॉलिटिक्स तुमी फोंड्या वचोंक सोदता म्हणून आनी तो पॉलिटिक्स फोंड्याच्यान खूब हांगा उबो कांय ना करता तो कावन्सिलर हय पॉलिटिक्स कितें करपा जाय ना पूण तुका ताका लागून दिसता सपोर्ट तेन्ना करपाक तो जाल्यार ठरोवपाचें आनी तुका सपोर्ट करतलो तें ताणें डिसायड करपाचें तें आत्तां कितें सगळ्यो गोश्टी तुमची इच्छा फोंड्यान आहा म्हणून पळय हांवें तुका सांगलें आमी युतींत आसा युतीच्या धर्माचें पालन करून हांवूय तें पालन करतलो तोय तें पालन करतलो फोंड्या जे भाशेन टायम एंड अगेन धवलीकर उलयत आसा फोंड्या आपूण फोंड्या वयतलो फोंड्या येतलो चवथ जावन दिसा कितें फोंड्या हो मोगो पक्षाचो बालेकिल्लो थंय मोगो पक्षा शिवाय कोणूच ना माननीय रवी नायक सुद्दां मोगो पक्षांत आशिल्ले आनी तें ताका भितरल्यान बरें आशिल्लें म्हणून तो थंय निवडून येता सो मोगो पक्षाचे हितचिंतक थंय इतले बरे आसा की थंय 100% मोगोचो सीट निवडून येता तुमी बसतले हांव फाल्यां सकाळीं आमी युतीच्या धर्माक हांव थंय वचूं शकता एज फार एज अलायन्स इश्यू हय अलायन्स आसा तो हांव थंय वचूं शकता मोगो पक्ष मागताले फोंड्या ऑफकोर्स कितें जालां सद्या आमदारूच ना पूण फोंड्या सो तुमी क्लेम करूं सो शकता आमच्यांनी खंयूय मागूं येता थंयच अशें न्ही खंयूय मागूं येता तांणी दिवपा जाय ओके पूण अलायन्साच्या हितून तुमी टॉक्सान हो विशय घालतले येतलो डिसेंबराक येतलो ओके